जेजू गालिल्यांत जोर्दानाशी आयलो, पूण जुआंव ताका आडावंक सोदतालो. म्हाका तुज्या हातांतले पवित्र स्नान घेवची गरज आसा, ताणें म्हटलें, आनी तूं म्हजे सोरशी येताय? पूण जेजून ताका जबाब दिलो, तें आतां आसूं दी. अशें करून देवाची सगळी खोशी आमी फावो ते पोरी पाळटल्यो. तेन्ना जुआंव कबूल जालो. जेजू नांवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें हांव चिंतून सोर्ग उगडलो, आनी पारवो कसो देवाचो आत्मो दिवन आपणाचेर येता तो ताणें देखलो. आनी त्याच वेळार स्वर्गांतावन एक जाप अशी आयकूंक आयली, हो म्हजो पूत चड अपूर बायेचो, ताचेर सगळें म्हजें दादोसपण आसा. देवाचें उतोरें.